भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आयचो दीस 269 डे 269. मोगाच्या भगवान आनी भयणीनो, आयची बसावणी जावन आसा जोना प्रवादाच्या पुस्तकांत हांव विंचून काडल्या अध्याय 2 वळ 7 आनी 8. आयकोया हांवें देवाचें उतर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, म्हजो जीव पोणांतलो वयर काडलोय. जोना प्रवाद अशें म्हणटा, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, म्हजो जीव पोणांतलो वयर काडलोय. वय तो मासलेच्या पोटा भितर आसलो 3 दीस आनी 3 रात आमी पळयता. आनी असल्या मनशाक देवान वाचयलें आनी मुखार म्हणटा, हांव प्राण सोडूंक पावल्लो तेन्ना सर्वेस्परा हांवें तुजो उडास केलो. म्हजें मागणें तुजेशी पावलें. हांव प्राण सोडूंक कित्याक म्हाका जिवंक नाका आसलें, म्हाका मरोंक जाय आसलें. जाल्यार सर्वेस्परा तुजो हांवें उडास केलो. म्हजें मागणें तुजेशी पावलें. पळय मोगाच्या भावान विनो, हें जावन आसा देवाचें उतर. आज आमकां सट्टांगे सांगता, परत्यान हांव रिपीट करता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, म्हजो जीव पोणांतलो वयर काडलोय. मरोंक जाय आसलें म्हाका, म्हजो जीव नाका म्हणून जाय आसलें जाल्लें म्हाका. पूण आज सर्वेस्पराच्या उतरा द्वारे आज म्हाका जीव मेळ्ळा. आनी मुखार म्हणटा, हांवें प्राण सोडूंक पावल्लें तेन्ना सर्वेस्परा हांवें तुजो उडास केलो. म्हाका मोरोजें म्हणून चिंतून आसतना हांवें तुजो उडास केलो आनी तुवें म्हजें मागणें आयकलें. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हें जावन आसा आयची बसावणी. आज आमी हें बसावणी आमी उडास दवरया. तशेंच आज आयचें वांजेल, आज आयतार, आयचो वांजेल आमकां खंडीत कळीत आसा जावंक पुरो. आज फेस्त उदेंतीचें ते रायांचें फेस्त. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज सक्कड वांजेल हांव वाचचिना जाल्यार तुमी तुमच्या घरा वाचा. मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 1 to 12 सक्कड तुमी वाचा. हें सगळें वांजेल तुमी वाचा. आनी वांजेल जावन आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, उदेंती तावन जेजूक तेग राय मेळोंक आयलें. तेग राय मेळोंक आयलें. आनी त्या रायांक एक नेकेत्र ते एक गायड म्हणून आसलें. आमी आतां GPS घालता ह्या वेळार. आमचें GPS आमकां खंय वचोंक जाय
थंय आमी घालता. तशेंच जेजूच्या काळार त्या तेगरायांक एक GPS दिश्टी पडलें. तें जावन आसा नेकेत्र. आनी हे नेकेत्र जेजू लागीं येवन ते मायाक जालें. कित्याक जेन्ना राती आमी नेकेत्रांक पळोवंक शकता. राती आमकां नेकेत्र दिसतात आकाशार, पूण दिसाक ती खंय गेली? कित्याक ती मायाक जाली? ती थंय नात गे. आतां कोणें उज्जोवन काडलें गे. बॉर्डर आमी बरयता, चॉकांत उज्जिता, उज्जोवन काडलें गे त्या नेकेत्रांक. न्हय मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, बगार सूर्य आयलो दिसाचें आनी सूर्याच्या प्रकाशाक नेकेत्रांचो प्रकाश उणो जालो. म्हळ्यार सूर्याच्या प्रकाश नेकेत्राच्या प्रकाशाच्या की वर्तो आसलो. रातीक चंद्राच्या प्रकाशाच्या की वर्तें नेकेत्राचे प्रकाश आसल्यान नेकेत्रां आमकां पळोवंक मेळटात. नेकेत्रां आमकां पळोवंक मेळटात रातीचे. पूण दिसाक तो तोच प्रकाश तांचेर आसा, तो उणो जायना. बगार ताच्या की वर्तो प्रकाश थंय पंगता, तो जावन आसा सूर्य. तेन्ना नेकेत्राचो प्रकाश आमकां नेकेत्रां आमकां पळोवंक मेळना. ताचो उणो प्रकाश आसल्यान लायट ऑफ द स्टार इज लेसर दॅन द लायट ऑफ द सन. त्या देखून जेन्ना जेजू लागीं तें नेकेत्र आयलें तें मायाक जालें. म्हळ्यार तें आसलें जावंक पुरो, पूण कोणाक पळोवंक जावना. कित्याक जेजू जावन आसलो सूर्य. जेजू जावन आसलो सूर्य मुगाच्या भावान. त्या सूर्या मुखार ते नेकेत्राचो प्रकाश उणो जालो. वय त्या देखून आज जेजू जावन आसा सूर्य. सगळ्या संवसाराक दिश्टीक पडलो. हा सगळो संवसार वळखोवचो देवाचो पूत इमॅन्युएल आमचे मदें. वय मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या देखून हे तेगराय येवन जेजूक नमस्कार करतात. तशें म्हळ्यार जेजू जावन आसा रायांचो राय. जेन्ना हेर राय एका रायाक नमन करचें म्हळ्यार तो तांच्या की वर्तो म्हणून जालो. तुमकां कोणी येवन सॅल्यूट मारचें जाल्यार तुमी तांच्या की वर्तें, तुमी तांच्या की वर्तो. तशेंच जेजूक तांणी नामान करचें म्हळ्यार रायांनी जेजू त्या तेगा रायांच्या की वर्तो. मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, हो जावन आसा राय. आनी हो राय सगळ्या संवसाराक आज उजवाडून आसा. त्या देखून ताच्या मुखार खंयची नेकेत्रां परजळोवंक जायना या दिसोवंक जायना. तांचे थंय उजवाड आसोंक पुरो, पूण जेजू म्हणल्यार सुर्याच्या उजवाडाक ती नपय जातात. त्या देखून तेगराय आज जेजूक नमान करतात. तितले मात्र न्ही, पयलें नमान केल्लें जावन आसा जेजूक मुगाच्या भावान देवदूतांनी गवळ्यांक दिल्लो संदेश. देवदूत आनी गवळे. पयलें देवदूत येवन जेजूक नमान करतात. तशें म्हळ्यार कसलो अर्थ? देवदूतांच्या की वर्तो कोण जावन आसा? देव. देवदूतांच्या की वर्तो जावन आसा देव. म्हळ्यार जेजू देवाचो पूत. त्रिंदादी आमी पळयता, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो. वय त्या देखून देवदूत ताका नमान करतात. दुसरें जावन आसा गवळे. त्या देखून गवळ्यांचो गवळी जावन आसा जेजू क्रिस्त. बरो गवळी आमी म्हणटा मुगाच्या भावान आनी भयणीनो. गवळे येवन जेजूक नमान करतात. गवळ्यांचो गवळी जेजू क्रिस्त. तर आज तिसरें आमी पळयता रायांचो राय. ह्या उदेंतीचे ज्योतिश ते तेग राय येवन जेजूक आज नमान करता आसतना जेजू एक सूर्य, जेजू एक राय, जेजू एक गवळ्यांचो गवळी, जेजू देवदूतांचो राय. म्हणे ह्या देव वर्तो, देवदूतांच्या की वर्तो. त्या देखून ह्या फेस्ता दिसा आमकां जेजू सांगता, ह्या देवाचें उतर सांगता, जेजू सगळ्या संवसाराचो धनी, सगळ्या संवसाराचो राय, सगळ्या संवसाराचो बरो गवळी,
सगळ्या संवसाराचो देव, सगळ्या संवसाराचो रचणार, ताका मात्र नमान, ताका मात्र वंदन. जादूकोन संपावल म्हणटा देवाक वंदन आनी नमान जेजू क्रिस्ताक. पेद्रू म्हणटा स दिंबी ताचे लागीं पडोवन दी, कित्याक तो जावन आसा देव आनी रचणार. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणो, त्याच देवाक आमी अर्घ दिवया, हो गुलाब दिवया, कित्याक देवान आमकां जेजूक दिला आनी जेजूक आज राय म्हणून आमी प्रगट करता. कित्याक राय येवन ताका नमान करतात. रायांचो राय जेजू क्रिस्त. त्या देखून अर्घ दिवया ताका एका गिता द्वारे. चकटांनी आतां आमी ह्या अर्घा गितान भाग घेवचें आनी देवाक अर्घ दिवचें. ताच्या उपरांत आमी 2 टेस्टमनी आयकताले. हांव हांव लुसी परेरा. माझे 3 डिसेंबराक म्हज्या पोटान राती 3 वरांच्या उपरांत खूब दुखोंक लागले आनी इतले दुखोंक लागले कित्याक म्हाका रातभर न्हीद ना कांय ना. हांवें संडेक आयतारा दीस हांवें ब्रदरीक फोन करून देवाचे वर्ड ऑफ गॉड मागले आनी ते उतर हांव कंटिन्यू म्हणतच रावले आनी म्हाका 5 तारखेक सोनोग्राफी केले आनी ॲडमीट केले आनी ॲडमीट केल्या उपरांत ऑपरेशन करूंक जाय म्हणून सांगले आनी म्हाजें ऑपरेशन बरे तरेन सक्सेसफूल जाल्या पासून हांव देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशकूय थँक्यू म्हणटा. धन्य जेजूक हांव आर्गां दिता. ओगलाव जेजू तुवें म्हाका बरें केलें म्हणून हांव चड आनी चड तुका आर्गां दिता. ओगलाव स्तुती करता महिमा देवाक. तशेंच म्हाका सगळे वायटांतल्यान म्हाका जेजून निवारले म्हणून हांव चड आनी चड थँक्यू म्हणटा. तशेंच सगळ्या ब्रदरच्या वांगड्यांक आनी सगळ्या याजकांका थँक्यू म्हणटा.
डिवायन मस्सी ग्रुपाकूय थँक्यू म्हणटा म्हजे पासत सदांच ते हांवें मागलेले उतर म्हाका दिल्या उपरांत सदांच ते म्हाज्या मागणे पासत रजार करतात म्हणून थँक्यू जिजस थँक्यू हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. म्हाजें ऑपरेशन एकदम बरे भाशेन जालां आनी म्हाका आतां चलोंक भोंवंक सगळें जाता. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मैसूरतवन उलयतां. देवान केल्ल्या सर उपकारा पासत हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका थायरॉयड प्रॉब्लेम आसून गोळ्या कडेन लम्प्स आयिल्ले. दाखयतना ऑपरेट करूंक सांगिल्लें. म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी रिपीट करून आशिल्ल्या. 3 म्हयने उपरांत डॉक्टरान कन्सल्ट करतना रिपोर्ट नॉर्मल आयला म्हूण सांगलें. दुसरी साक्ष दिवंक आशेतां. ह्या आजापूत म्हाका पांय दुख आशिल्लें. लिगमेंट टेर जाल्लें. MRI स्कॅन केलें. सकड हातूंय म्हजें रायट लेग लिगमेंट टेर जालां. स्क्रूज घालून ऑपरेट करीचें म्हूण सांगिल्लें. ते दाडा आमी परतून ब्रदर प्रकाशा वर्ड ऑफ गॉड धाडन आशिल्ले. म्हाका ऑलमोस्ट 6 months बेड रिडन सांगिल्लें ऑपरेशना उपरांत. तर हांवें डॉक्टराक रिक्वेस्ट करतना डिसेंबरान काजार आसा जायना म्हणटना ना पांय फुल्ली हें जाला टेर जावन गेला. तुमी ऑपरेट करीचेत म्हणून घरन ऑपरेशन थिएटराक वचून फुल्ल एनेस्थेटीक दिल्ल्या टायमार तांणी ओपन करतना कळलें की लिगमेंटा वयर ब्लड क्लॉट्स जाल्ले. त्या वांटी लिगमेंट टेर जाल्ले MRIन दाखयलां म्हणून. इवन डॉक्टरूय कन्फ्यूज जावन परतून 10 पुटी तांणी चॅक करून MRI फायनली तांणी पॉझिटिव्ह समरी दिलें की मस्त लक्की तूं लिगमेंट समा आसा म्हणून. ब्लड क्लॉट्स काडून आजीक 4 म्हयने जाले. हांव बरे रितीन पांय म्हजे गूण जावन हांव आतां आरामान चलून आसा आनी म्हजें डे टू डे रुटीन हांव करन आसा. त्या हातूंत हांव देवान केल्ल्या सर उपकारा पासत काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी देव बरें करूं म्हूण मागतां. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू. आतां आमी मोगाच्यानो 5 बसवणी आतां आमी सांगाता उसारया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. हांव लिन्नी कोपतान उलयतां. म्हज्या धुवेक आनी जावयाक काजार जावन 8 वर्सां जाल्यार भुरगीं जावनात. मागीर आमी 2 फावटी IVF केल्यार फेलियर जालें. तशें आमी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सकाळां डेली ते मागणे रिपीट करतात आसल्या. आमकां लास्ट 9 म्हयने जाल्ल्या मागीर ताचे युरीन टेस्ट करून पळयतना प्रेग्नन्सी पॉझिटिव्ह आयलें. सो आमकां संतोश जालो. एगेन 3-4 म्हयन्यांनी प्रत्येक ताका तशें ब्लिडींग दिसलें. तेन्ना डॉक्टरान सांगलें तेजा चान्सीस ऑफ एबॉर्शन जावचे आसात म्हणून. परतेक एगेन आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां आनी एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी डेली रिपीट करतात आसल्या. क्रमेन आज तें एक बऱ्या चेडवा भुरग्याक सिझरीन जावन बांयटेर जाला. सो आमकां येदें व्हडलें आजाप केल्ल्याक आमी देवाक मस्त अर्गां दिता. अर्गां तुका बापा, होगळाप तुका बापा, महिमा तुका बापा. अर्गां तुका जिजू, होगळाप तुका जिजू, महिमा तुका जिजू. अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, होगळाप तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका पवित्र आत्म्या. आमी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणटा.
हाय, हांव बेंगलोरसान उलयतां. आयच्या दिसा देवान म्हज्या रावतले उपकारा खातीर हांव अर्गां दिवंक अशें येता. हांव म्हज्या कामान मस्त स्ट्रेस आसलें आनी म्हाका क्वालिटी मेंटेन करूंक, टार्गेट मेंटेन करूंक जायनासलें. आयजू एक दीस इम्पॉर्टंट जावन आसलो. हांवें क्वालिटी मेंटेन गरजेचें आसलें. हांवें देवा कडेन मागिल्लें आनी देवाचें उतर रिपिटेड करनासलीं. 3 वरांच्या मागण्यान हांवें बाबार्थान मागिल्लें. म्हजो रिपोर्ट आयलो आनी क्वालिटी हांवें मेंटेन केली. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिणेंत हाच्या पयलींच इतलीं आजापां जाल्यां. देखून हांव देवाक सर्वेस्परा देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या कुटुंबांतय मस्त बरेंपण जालां. देखून हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकलें. आतां देवाचें उतरान आमी खंडीत जावन आमकां जोना प्रवादीच्या पुस्तकान आमी आयकलें. अध्याय 2 वळ 7 आनी 8 परत्यान तुमकां रिपीट करता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, म्हजो जीव पणांतलो वयर काडलोय. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, म्हजो जीव पणांतलो वयर काडलोय. हांव प्राण सोडूंक पावलो तेन्ना सर्वेस्परा हांवें तुजो उडास केलो आनी म्हजें मागणें तुजेशी पावलें. हें जावन आसा मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आमचें मागणें आमच्या कश्टाकांताच्या वेळार देवाक आमी उलो मारया. खंडीत जावन तो आमकां आयकता. आमच्या पिढे कश्टा वेळार आमी देवाक आमी उलो मारया, तो आमकां आयकता. आमच्या कसल्यायच बऱ्या करण्या वेळार देवाक आमी उलो मारया. आमचें बरें करणे, बरें काम, बरें प्रोग्राम बरें जातलें. देवाक आमी उलो मारया ह्या वेळार. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, हें आमचें मागणें बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी. आमेन. 7-8 म्हणल्यार आयतार सोमार एक विशेष मांडावळ आनी ह्या मांडावळ खातीर तुम्ही मागताल्यात म्हणलो म्हाका भरवोसो आसा. आनी गोवा, सावंतवाडी, मालवण, सिंधुदुर्गा आनी त्या सुवातेर सगळे भाव भयणी ह्या ओपन कन्वेन्शना वर्साच्या पहिल्या महिन्यात हे 3 दिसां शनिवार, आयतार, सोमार त्या सडवंदार जेजूक आराधन करून त्याच्या उतरां बळवून जावंक तसो देव तुमकां आपण दिवन आसा. जण एकले सांगा एकामेका पिडेस्तांक स्पेशली घेवन येया आनी तरणाट्यांक भुरग्यांक आदी फुडें सांगा. आयतारा तरणाट्या भुरग्यांक विशेष मागणें आसता. आमचो यूथ टीम त्या सुवातेर आसतले. म्हज्या मोगाचेर ही सुवात जावन आसा अशी आसा की डिवायन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर, डिवायन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर शेर्ले कास बांदा आयतार सोमार सकाळी 9 वरां 5 वरांपर्यंत ब्रेकफास्ट जेवण त्या सुवातेर आसतले. आनी कोणे रावोंक जाय रूमाय त्या सुवातेर आसतले. रातचें आराधन आसतले, इन्नर हिलिंग एडोरेशन आसतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर रावताली 3 दिसाची रिट्रीट करूंक तुमकां मौन आसा. आतांच तुमी फोन करा तांकां आनी बूक करा, तुमची नांवां दाखल करा. त्या रितीन भाग घेया आनी सोमेची वर्ती सकत ह्या वर्स चलोवन व्हरूंक तुम्ही अनुभव करा. सगळे वरस सोमेच्या हातांतच तुमची जिवीत दिया. त्या सुवात येया आनी वर्ती सोमेची सकत आमी अनुभव करया. हर एक दिसा मागा. हे वरस सवदी मागण्याचे म्हज्या मोगाचेर, हे वरस सवदी आमचे बदलावणेचे, हे वरस सवदी पाताक सोडून एक नवे जिवीत घेवचे, हे वरस सवदी आमी पवित्र आत्म्यान भरून शुभ वार्ता परगटणी करचें तसले जावचे वरस सवदी म्हणून सदांच मागे हांगा आसते टेस्टमनी. आतां आयकुया. आमेन. हांव विन्नी पांगळतांव. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें म्हज्या जिवितांत केल्ल्या उपकाराची साक्ष दिवंक आशितां. सप्टेंबर 4 तारीखेर हांव आनी म्हजो घोव स्कुटरार इगर्जे वेत आसतना वाटेर स्कुटराचे टायर मातयेन रोमूंक आमी दोगांय मार्गार पडल्या. म्हज्या मातयेन देगेर आशिल्ल्या पात्राक लागलें आनी रगत येवंक सुरू जालें. आमी हॉस्पिटलाक गेल्या. वेत आसतना म्हाका उडास आयलें. देवाचें उतर हांव सांगूनच गेलीं. डॉक्टरान रगत रावचे तर माथ्याक स्टीच घालचें म्हळें आनी माथ्याक स्टीच घाले आनी हांव 15 दिसांनी बरी जालीं. देवाक जावं अर्गां. दुसरी साक म्हज्या पांयाचे दोंपराची गांठ दूख सुरू जावन म्हाका चलोवंक बसोवंक कस जातालें. कठीण पडापड आशिल्ली. 6 दीस हांव हॉस्पिटलांत आशिल्लीं. हांव बरी जावच्या खातीर म्हज्या कुटुंबाच्यांनी फ्रेंड्सांनी सदांच देवा कडेन मागलां. हांवें सदांच आराधना वेळार देवा कडेन मागतालीं. डॉक्टरान 3 म्हयने रेस्ट करचें म्हळें, पूण हांव सेकंडाच्या मागण्यान 2 म्हयन्यां भितर बरी जालीं आनी आतां म्हाका चलोवंक जाता. म्हज्या जिवितांत इतले व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां.
आमच्या खातीर कळनासतना मागच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गान तुका सोमिया जेजू, होगलाक तुका सोमिया जेजू, आराधान तुका सोमिया जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लेतिशिया मुंबयतावन उलयतां. हांव म्हज्यो 4 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. लेट जाल्ल्याक देवा कडेन बक्षाने मागतां. म्हजो पूत कोविडा टायमार 2021 आयर्लंड स्टुडंट विजार गेल्लो. थंय ताच्या रूममेटाक कोवीड जाल्लें. त्या दाळा हांवें पेटिशन घाल्लें. सगळें बरें जालें. देवाक अर्गां. दुसरी टेस्टमनी, ताच्या कामा खातीर हांव मस्त मागून पेटिशन घालन आशिल्लीं. आतां ताका काम मेळोन बऱ्या तरान आसा. देवाक अर्गां. तिसरी टेस्टमनी, मेयांत म्हाका बायक एक्सिडेंट जावन पाय मस्त सुजिल्लो, पूण हॉस्पिटलाक वचनासतना 6 म्हयन्यांनी पाय सारको जावन पयलींचे बरीच चलोवंक जालें. देवाक अर्गां. ऑक्टोबरान म्हाका एक व्हडलें इन्कम टॅक्साचें प्रॉब्लम आयिल्लें. 90 लाख टॅक्स भरिजे म्हूण सांगलें. हांव दीस आनी रात साम 142:7 म्हणटालीं. बंदखण्यांतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलीं. तशें सगळें बऱ्यान सामा जावन 6-7 लाखा भितर सारकें जालें. हें सगळें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. आनी पेटिशनां दिवंक कुमक केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाकी थँक्यू म्हणटां. अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव साक्स दिवंक आशेतां. ही साक्स दिवंक लेट जाल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. ही साक्स म्हज्या चेड्याची. तो शिंकूंक मस्त अस्कत आसलेलो. शिंकयलेलें तेज्या मोतीन उरा नासलेलें. हांवें एक दीस प्रकाश ब्रदराक पेटिशन घातलें आनी ऑर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें सदांच रिपीट करते आसलेलीं. हांव सदांच प्रकाश ब्रदराचें मागणें सकाळीं सांजेक आयकते आसलेलें. आतां म्हजो चेडो बरें मार्क्स घेवन बरो पास जाला. हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशें प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक आमचे पासून मागलेल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बळी येतावन उलयतां. हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांवें म्हज्या बायेची सुनेक भलायकी बरी नातली. ताच्या तकलेचे शिरांचें प्रॉब्लेम आसलें. ताच्या खातीर मागोंक ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें सगळें आमी कुटुंबाची सांगात मेळोन रिपीट करनासल्यांव. ताची भलायकी आतां बरी जाल्या. तें बरें आसा. धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. तशें आमच्या कुटुंबान सबार ल्हान व्हड उपकार आमकां मेळ्ळ्यात. आमचे खातीर मागल्ल्या सर याजकां, डिकन्सांक, ब्रदर प्रकाश आनी ताचे एंटायर टिमाक देव दराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागतां. तांचें मिसांव काम अशेंच मुखारसून वचूं दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.